Rajya Sabha MP Sadanand Tanawade has credited Chief Minister Dr. Pramod Sawant for resolving the long-pending issue of house ownership rights for residents of Pirna. Speaking during the distribution of House Sanat under the Majigar scheme, Tanawade said the Chief Minister had fulfilled a demand that remained unresolved even during his tenure as Sarpanch and MLA, enabling eligible families to secure legal ownership of their homes. कारण आम्ही सदोदित भाषणां करपाक जे फिरतात की अंत्योदय तत्व हे अंत्योदय तत्व म्हणजे हेच जोपर्यंत आमचें सरकार जें आसा हें सरकार सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक पावचें ना तोपर्यंत आमी समजचें ना की आमी बरें सरकार दिवपाक शकले. आनी माननीय मुख्यमंत्र्यांचो जो ध्यास आशिल्लो की वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसात ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी स्किमी गोंय देशभरान करतात ते स्किमी गोंयांत पावच्यो, गोंयच्या लोकांक त्यो मेळच्यो म्हणून सदोदित प्रयत्न करत आसात. आनी त्यामुळे गोंयचो विकास आसतलो, गोंयच्यो स्किमी आसतल्यो हे सगळे लोकां पर्यंत पावोवपाक सदोदित धडपडटात. आनी खऱ्या अर्थान अंत्योदय जें आसा की ह्या समाजांतलो शेवटचो व्यक्ती जो पयशेकार आसा तो बऱ्या तरेचे डेव्हलप प्लॉट घेता आनी घर बांदता, पण बारीक मनीस जो आसा तो आपल्याच जाग्यान बारीकशें घर बांदता. कोण कम्युनिटीन घर बांदता, कोण 20 पॉयंट प्रोग्रामान घर बांदता, कोण सरकारी जाग्यान बांदता, कोण हावजींग बोर्डाच्या जाग्यान बांदता. आनी हे सगळें बांदतकच सुद्दां हांव वदळ भितर सरतकच म्हाका आमचो तलाट्यान सांगलें की सर पिर्णा गांवचे 4 नांवां आसात म्हूण. हांवें पळयलीं नांवां आनी पळयतकच म्हाकाय खूब बरें दिसलें, कारण हांवें पळयता 1991 हांव सरपंच आशिल्लो. त्या वेळाचेरूय हांव तें काम करपाक शकलो ना. मागीर हांव आमदार जालो जाल्यारूय करपाक शकलो ना. पण आज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या तकलेंच्यान जी येवजण आयली त्या मनशांक ती जस्टीस मेळिल्ली आसा. आमी व्हिडिओचेर पळयताले आनी हे पळयतकच ती रडटाली, पण आमच्या दोळ्यांच्यान दुखां येतालीं. कारण ज्या तरेन ती इंटरव्यू दिताली, कारण खरोखरच घर आसा पण घरा भितर रातची जॅम सारकी पडना. म्हाका याद जाता आमी बऱ्याच भागा भितर पळयताले, निवडणूक ज्या वेळाचेर येताली त्या वेळाचेर सगळे लोक तुज्याच फाटल्यान म्हूण सांगताले आनी रातचो कोण तरी रुलींग थंय भोंवतालो आनी तो सांगतालो मतां जर म्हाका घातली ना आसत जाल्यार तुजें घर फाल्यां मोडून उडयतलें म्हणून. आनी मागीर चमत्कार जातलो, ते लोक आदले दीस तुज्या बरोबर रावता म्हणटा दुसरे दीस नाच जातात, कारण भिताले. आनी त्या हे भिवपाचें टांगती तलवार जी आसा लोकांच्या तकले वयली ती खऱ्या अर्थान आज मुख्यमंत्र्यान ताका जस्टीस दिल्ली आसा.